GA08 E7197 GA08 E7197 गेला आता व्हेकल आता गेला आता हय E7197 ही व्हेकल आता बॉर्डर क्रॉस करून गेला हय हय असं गेला पैसे जाता सील डावन आतां पळय ऑर्डर सील आसली तो थंय वचून कोणाक पडटा खबर आसा तो खंय न्हिदता खबर आसा आमकां तुम्ही म्हणता पळय आमकां इन्स्ट्रक्शन क्वेश्चन ना आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयलो डेप्युटी कलेक्टर आमकां कांय नॉलेजूच ना पण बेसिकली आतां पळय स्टाफ आसा तो कारवार पण ताका खबर ना खंय डेप्युटी कलेक्टराक नोबडी हॅज टू क्रॉस बॉर्डर जे भितर आसा इवन इफ इज SDM कारवारचो जाल्यार ताणें कारवार वचपाक जायना हांगाच रावपा जाय रेसिडेंशियल ड्युटी ते गेली बरोबर जेन्ना फॅमिली कोण पद्दत थंय गेल्या तूं रिस्पॉन्सिबल न्ही तुवें जावं जाल्यार हांगा शॉर्टेज आहा तुवें सांगप न्ही त्यो बाबा हांगा ग्लावज जाय हांगा मास्क जाय हांगा मागीर त्या कितें सॅनिटायझर जाय आतां ते ड्रायव्हर्स येता पळय ड्रायव्हर्स ह्या ड्रायव्हराक तूं आतां खंय आसा आतां खंय आसा 2 दीस दिले मरे 2 दीस दिले फायदो कितें ताजो 2 दीस दिले जाले 2 दीस दिले जाले रंग केले जाल्यार ते रंग केले जाल्यार खंय आसा तुमी एक स्टाफाच्या हातान फक्त 8 बॉर्डरी मरे 8च बॉर्डरी मरे चड बॉर्डरी आसा 8 बॉर्डरी तुमच्या सारके हांगा दवरपा सामान आनी ते बरोवन आमी आमकां आज पळयतरी आमी ते आज कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टर मेळपाक गेल्ले बाबा ह्यो गोश्टीची मजुरी मुखार आयला काय विचारपाक तेणी आमकां सांगलें सगळें सांगलें ना तो म्हणटा ताका अजून खबर ना तो म्हणटा आपूण इन्वेस्टिगेशन इन्क्वायरी करून सांगता म्हणटा ज्यो प्रामुख्यान कितें गोश्टी तेजे दोळे मुखार आमी दवरल्यो हांगा फाटल्या दिसांक हांगा OST ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्युटी म्हण 3 जाण मनीस घातले एक सुभाष पागी दामोदर गांवकर आनी अल्ला बक्ष हो अल्ला बक्ष म्हणजे तो इरिगेशन डिपार्टमेंटाक एसिस्टंट इंजिनियर म्हणून काम करता आनी तो हांगा ड्युटी करता आसतना जेन्ना ड्युटी करता गव्हर्मेंटाची बॉर्डरी तेणें करपाक त्याच जाग्यार रावप रेसिडेंशियल हो हांगा ड्युटी करता खंय रातचो कारवार वयतालो आनी शेनवारा उबळी वयतालो मागीर हो आतां खंय खंय वचून पट ड्युटी येतालो आनी हांव एकदम ह्या बेजबाबदार ऑफिसरांक विचारता तुमकां कशें कळ्ळें काय म्हणटा तो एकटो कारवारचो ऑफिसर्स गोवा बॉर्डरीचे बॉर्डरी जे ड्युटी घातला तेणी कसो त्या वटेन वचूं शकता आनी कसो ह्या वटेन येवं शकता फाटीं आमगे काणकोणचो एक रिपोर्टर घेटी त्या वटेन गेलो ताका होम क्वारंटायन केलें आनी हो ड्युटी करता ऑफिसर हांगा गोवा गव्हर्मेंटाची तो कारवार वयता फॅमिली मेळपाक हुबळी वयता परत कारवार येता परत बॉर्डरी येता परत ऑफिसां वयता त्या स्टाफाक मेळटा आनी ह्या मनशाक मग कितें जालें आसल्यार कितें जावपा आसलें ताका जबाबदार कोण रिस्पॉन्सिबल कोण त्यो गोश्टी कोणी आतां जाग्यार घालप आनी डेप्युटी कलेक्टर अपॉयंट केल्लो आसा तेजे वयल्यान एसटी मॅजिस्ट्रेट कित्याक लागून केला म्हणून कळना म्हाका फक्त लोकां खातीरच लॉकडावन तो अल्लाबक्स गेलो तो तुमी रेड हँडल हय आमची एक टीम हांगा आसली तो सकाळी काणकोणा आसलो आपले डेप्युटी कलेक्टराक मेळपाक आयलो रिपोर्ट दिवपाक तो डेप्युटी कलेक्टर रिपोर्ट करून आतां परतो सारको 12 सुमार 12 ते 1 भितर तो कारवार गेला फॅमिली फुड्यान आनी आतां तो परतो येवपा आसलो ताका आतां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आमकां तें कळ्ळें म्हण आतां तो येवपाच ना स्टाफ ह्या पोळे चिटनाक्याचे दवरल्लो आसा तो सेफ आसा दिसता ना आतां आमी तांकां भितर कॉन्फिडेन्शियली विचारलें पर्सनल विचारलें ऑफ द रेकॉर्ड बाबा तुमकां हांगा ज्यो तुमी पासकाऱ्या दवरला ते तुमकां सगळी फेसिलिटी आसा काय म्हण तांकां आयकल्यार रडपा येता तांकां थोड्या अजून सारकी मास्क ना ग्लावज ना सॅनिटायझर्स ना 1-2 दीस सारके कंटिन्यू दिले खंय मागीर दिल ना आतां कोणी पळोवप कोण जबाबदार हाका कितें जालें फाल्यां ती घरा कडेन पावली त्या फॅमिलीक कोण जबाबदार हाका तांकां कोण पळयतलो मागीर सरकाराक कित्या खातीर खेळटा म्हण ह्या डिपार्टमेंटा स्टाफा कडेन जे आज COVID-19 खातीर इतली करून फायट करतात तांकां तुमी सेफ्टी कितें दिया न्ही आतां तांकां सांगलां तुमी समज सेफ्टी कितें ना तुमी काम नाका म्हणला फक्त नाचरंग आनी ढवळरंग ते रिस्क घेवन काम करतात रिस्क घेतात स्वता रिस्क घेतात पण तातूंतले काही मनीस बेजबाबदारपणे
आपल्या घरा कारवार वतात जावं हुबळी वतात आनी परत गोंयांत येतात आनी आयले म्हणजे बॉर्डरीचेर रावना परत तांचे हांगा जे रेजिडन्सीज आसा लोकल थंय वतात डिपार्टमेंटाक बीन. हय सो एंटायर तांचो डिपार्टमेंटान जो स्टाफ आसा तांकां इन्फेक्शन जावपा चान्सीस आसा तांच्या फॅमिलीक जावपा चान्सीस आसा तांकां फॅमिलीक जाल्यार तांच्या शेजाऱ्यांक जावपा चान्सीस आसा प्लस अशें करून अशी अंदाजे कितली गव्हर्मेंट सर्वंट कारवारच्यान हांगा येता आमच्या म्हायती प्रमाणे जे म्हायती आमकां स्वता हांगा काम करप्या लोकांनी दिला कमीत कमी 8 ते 12 लोक असे आसात जे डेली येता कर्नाटकांतल्यान. हय कर्नाटकांतल्यान येता वता आनी गव्हर्मेंट सर्वंट ह्या हेजेर तांचे इवन व्हेकल जी आसा आतां जो मनीस अल्ला बख्श आसा तो आज व्हेकल घेवन गेला कार घेवन अल्ला बख्श आसा तो आज व्हेकल घेवन गेला कार घेवन गेला ताच्या गाडयेचो नंबर आमचे कडेन आसा ताजे गाडयेच्या नंबराची एंट्री एक्झीट जावं इन दोनी कडेन खंयच एंट्री ना नोट केल्ली ना. रेग्युलर बेसिसाचेर येता वता पण ताजी खंयच आयज म्हणल्यार एंट्री घेतलेली ना पण त्या स्टाफाक बऱ्यापैकी खबर आसा हो गाडयेचो नंबर कोणाचो आनी कोण वता तो सो म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंटान जे रिलॅक्सेशन आसा पळय तें खंय तरी आमकां मारक करतलें आमकां व्हेरी डेंजरस आसा सो ताज्या वयल्यान कम्युनिटी पासींग जावपाक शकता म्हणून ते खंय तरी आतां तरी SDM आनी बाकीचे जे आमचे ऑफिशियल्स आहात तेमी स्ट्रिक्ट स्टेप घेवन हे सगळो प्रकार हांगा बंद करचो ड्रायव्हरांनी स्पेशल किट हांगा ते चॅकिंग फक्त नांवा पुरती जाता एक थर्मल गन घेता तांचो बॉडी टेम्परेचर पळयता काबार म्हाका दिसता खंय तरी आतां ह्या परिस्थितीन जेन्ना कर्नाटकांतल्यान जावं महाराष्ट्रांतल्यान जे मनीस आमचे मदीं येता तांचे प्रॉपर कोरोना टेस्ट जावचो COVID-19 टेस्ट जावचो आनी मागीर तांकां भितर एलाव करचो डेफिनेटली तांकां प्रॉपर एलाव हें करून एलाव करचो म्हाका दिसता ते टेस्ट करपा खातीर जे अरेंजमेंट जावपा जाय बॉर्डरीचेर ते ना कमीत कमी पोळ्या तरी ना आमी चवकशी केली स्टाफाक विचारलें फक्त कितें मायनर थिंग ज्यो हे तुजे सॅनिटायझर मारपाचें आनी बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आसा त्यो बारीक गोश्टी आनी टेम्परेचर चॅक करपाक ह्यो बारीक गोश्टी सोडल्यार जे खरे मेजर्स घेवपा जाय ते सिरियस मेजर्स घेवपा जाय ते घेतलेले ना इम्पॉर्टंट म्हणजे आतां हो जो अल्ला बख्श म्हणून जो आसा तो हांगा डेली आसता कितलेशे दीस एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट म्हणजे जाचेर एंटायर काणकोणची जबाबदारी आशिल्ली तो बेजबाबदारपणान जी कारवाई करता म्हणजे जो स्वता कांयच हें सांबाळना ताच्या खातीर प्रॉपर डिपार्टमेंटल एक्शन ताका आतां आयलो की प्रॉपर क्वॉरंटायन आनी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटल एक्शन घेवन ताका सस्पेन्शन सुद्दां जावपाक जाय कित्याक एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट जर अशें करपाक शकता जाल्यार तो बाकीच्या सगळ्यांचें लायफ डेंजरान घालता